चवथ लागीं आयिल्ल्यान बंद कोताक पडचो ना। लोकां मदीं प्रेस वाडीचेर जनजागृती करतले। की डिमॉनिटायझेशन जाला, नोटबंदी जाल्या तेन्ना पासून आनी त्याच्या पयलीं नोटबंदी जावच्या पयलीं प्रधानमंत्रीन जे सांगलेलें की तुमकां अच्छे दिन येतले, हे जातले, म्हारगाय कमी जातली, सगळे गजाली सांगले, पण एकूय गजाली कमी करूंक ना। तेन्ना जे कॉल 10 तारखेर मंडे सोमारा दीस 10 तारखेर जे भारत बंद केला तेका आमी सहमत आसा। तशेंच आमच्या तरेन आमकां सद्या गोवान गणेश फेस्टिवल आहा, बाकीचे फेस्टिवल चालू आसा, लोक बिजी आहा। त्या खातीर आमी एक ह्या भारत बंदान आमचे जे मेजर कॉन्स्टिट्युन्सी आहा त्या मेजर कॉन्स्टिट्युन्सीन नॉर्थाक आमी सगळे पेट्रोल पंपाचेर पिसफूल अवेरनेस करतले। दक्षिण गोंय काँग्रेसीन पत्रकां वांटून जनजागृती करपाचें थारायलां। आमचे ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन 10 तारखेर म्हणजे सोमारा दीस ऑल इंडिया बंद दवरला रिगार्डिंग पेट्रोल एंड डिझल एंड गॅस सिलिंडर हायक। पूण आमचे गोंयचे गोवा प्रदेशीक काँग्रेस कमिटी प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर, आमचो इन्चार्ज ऑफ गोवा डेस्क मिस्टर डॉक्टर चल्लाकुमार, ओपोजिशन लीडर चंद्रकांत कवलेकर बाबू आणि ऑल MLAs and both the district have sat and decided not to have a band due to amche Ganesh festival is there in Goa and it is celebrated by all our Hindu brothers and what सगळे शॉपकीपरांनी सामान हाडला आसा, कोणाक खरेदी करपा जाय, कोणाक इंकपा जाय, ताका लागून we decided not to have a band in Goa but we are going to do protest म्हणजे आमी आमचे block president, district members in each district, they will call for we will do pamphlet distribution. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार आणि भीमा पाटील।